हावनी तुळसी उरलें ती म्हणचे विशयो महिना तण्ण कशी कळले म्हणून हांव तू कोणा लगी तोंड सोणी आणि तुळसी कोणा लगी सांगतल नाही तिनेच नव्हे उलोचनच म्हूण सांगिल्ले तशें आसतना ती भायर सांगेश ना आणि घरा भितरचे गुट्टू घरा भितरी आसका म्हूण केन्नाय तीच सांगता तशी जावन ती तू खंडीत सांगचे साध्य ना जाल्यार हे महिना तण्णक विषय कश कळले म्हणून ಹಂಗ ತುಮ್ಕ ಜವಣ ಮಾಡ್ದವರ್ಲ ಜವಣ ಕರಾತಿ ಹಾವ ಅವಂಗಲುಂಬಳ್ಚ ವತ್ತ ಥೋಡೆ ವೇಳಾ ನಂತರ ಅಯ್ಯಬ್ಬ ಅವಂಗಲುಂಬಳ್ದಲ್ಲ ಪುಟ್ಟಕ್ಕ ನುಟೋಚ್ ಬಿತ್ತಿರಿ ಅವಂಗಲುಂಬಳ್ ಮಳರಿ त्या दिसा काम कंप्लीट म्हणू चरतो 3 स्कूला गेलतेत ना म्हाका अवंगल शिवोंच आसता ती निदलतेत ना अवंगल उंबळका आमगेल तसल बायल मनशार जीवन विचित्र कने कोरचेदायना आतां हांव जेवण कोर न्हू उठोच भितर ती उठयत की कसन की आसो उंबळच्या एक सोडली नवे तितलें पूर म्हाका अय्या हे कसने आनी जेवण केलेलें ना मो पुण्यंत हांव दंपून दवरलेलें गल्लें नातलरी मूसू की मुस्प्रा कितलें घुंत आशिल्लीं की खंय दवो जेवण करनशी चमकरीन की कसने हांव सुरवेर हंगल जेवण दवो मागीर एक विशय निमगो का म्हण लागतसिली नी आमगेल घरा विशय हळे म्हाका कशें कळ्ळे म्हणो हंगेला गुल्लोया म्हण पळयलें रे इकडे उडलत तशी ना इकडे मत्तेंत कोरोनचे किडेक भायर घालतशी ना कसं कुरका म्हण कळतना आत्ता पळयल्यार जेवण करनीता बहानी मिजेर कोप्पून दवा तशी चमकलींत की अय्यो देवा कसन की आलोचन कोण बसलींत मो आनी दुडवा कष्ट की कसना बा पयर तितले तितले दूड दिला आनी दुड्डू म्हळ्या खंय वच्चें हांवें आतां कसन म्हूण उरलोच तशी ना उलोचनच म्हूण हांवें ची सांगिल्लें आतां हांव उलोचें सूर केलें म्हळ्यार मिगेल उत्तर हांव मिरवल म्हण की दत्ता आनी हंगेल तोंड सोडोच कशी यो देवा हे संसार म्हूण कोण कोरून घालेल की असो तन्नी उलयतात की म्हूण पळयत हांव हा तुळसी तुगे लागी एक विशय सांगका आशिल हांवें चड वेळ घेना 2 मिनिट उल्लोच कसं नसलं री कळे री म्हाका तुमगेला उल्लोचा काही इष्ट ना उल्लोचनच म्हूण सांगिल नवे आसो ते कसं म्हणू कडेर ऐकता सुरवेर वचून जेवण करा ती हो हांव जेवण करनी नवे आसो आनीक 5 मिनिटान जेवता म्हाका तुगे लागी 2 मिनिट उल्लोच काम आशिल्लें म्हाका एक प्रश्न मात्तें तूं कोरेन तितस निमगो येतवे दुडवाच किडवात जाल्यार मिगेला गत्तना चड म्हळ्यार 5,000 आसचा पुरो ताजे पशी चड म्हाका दिवच्या जायना आनी म्हाका एक प्रश्न तुमगेला निमगूच आशिल्लें तशी म्हणू हेंची सलीक घेवन उलोवचें सूर कोरनाका ती दुडवाचे न्ही कसने न्ही अनेक विशय निमगूक आशिल्ले पयरी महिना तण्णा हांगा इल्लो तुगेले इडली खावच्याक न्ही हांव न्ही तूं उरलें म्हणू ताका कशी कळ्ळी खंय होयवे म्हण निमगिलो हांव ना म्हूण सांगलें जाल्यार ही परीक्षा करच्याक म्हणू घरा येईल तो ताका दिसता मिगेल हात तुगेले खांदेर दवरसिलेले हे विशय ताका कशें कळ्ळे म्हणून हांवें हेंची विशय तुमगेला निमगू का म्हूण आशिल्ली हांव तूं कोणाक सांगना म्हाका तशे घरचे विशय भायर सांगचे म्हळ्यार इश्ट जायना म्हूण गोतच नवे आनी तुमी सांगना ती म्हूण लेखला तुमकां नमगूच न्ही हांव तुमगेला उल्लो का म्हणू महिना तण्णाला सांगून अशी नाटक करतसत की कशी बदत सांगा ती ना बा मी जाणा तू जाणा हांव महिना तण्णाक दवो कोणाक दवो एक उत्तर सांगनी म्हाका तुगे लागी उलोवपा म्हूण भारी आशे जाल्यार तुगेल मन करगूत ते रक्का म्हणू मिगेल अंतरात्म सांगतस तशें हांव कोणा लागी सांगनी खंडितक सांगनी
तुम्ही तुमगेला अंतरात्मा उत्तर समज ऐकलेल दल रे. आजी आम्ही एकले एकले तोंड पडे नशी बहुंची परिस्थिती या ना असिले. असो अंतरात्मा उत्तर ऐकू का म्हणत पण मना गेल नव्हे. ते पूर्ती ऐकतात की म्हणून हावे रक्ता. आम्ही दोघांनी हे विषय कोणालागी संगानी मळरे आणि हे काम कोणाला शपुरो. कोणाल म्हणून मग कळतना जाल्यार एक सान ಅನುಮಾನು ಅಮ್ಮಿ ಪೂರ್ತಿ ಗೊತ್ತನಾಶಿ ಕೊಣಲ್ ವೈರಿ ಅನುಮಾನ ಕೊರ್ಚು ಚೂಕಿದತ್ತ ಮಿಗೆಲ್ ಮನ ಆಸಿಲ್ ಸಂಕ್ತ ಪಳೆ ಅಮ್ಮಿ ಉಲೈತನ ಕೊನೆ ಪುಣಿ ಭಾಯಚ್ಚನ್ ಐಕೂನು ಮೈನಾ ತಣ್ಣಲ್ ಕನ್ನ ಘಲ್ಲಾಕಿ. ಹಾ ಅಶಿದವನ ಶಪುರೋ. ಹಾ ಅತ್ತು ಕಳ್ಮಕ ಅತ್ತು ಕಳ್ಳೆ ಖಂಡಿತ ಹೇ ತಿಗ್ಗೆಲ್ಲೇ ಕಾಮ ಯೌತಿ ಬಲಿ सोडो जास्ती खामे. कोणाल वैर ಅನುಮಾನ तुका कोणाल वैर अनमान म्हणू पायी तिगेल तोंडान तू सोडायता कळत तेदना कळता. पुरो आत मिगेला गुल्लोचनी दल नवे आणि जेवणा वचती हांवे जेवण कोरका. आनिके मिगेला गुल्लोचनच म्हणू गट्टी मन कोण घेतलावे. मिगेल मन इतले गट्टी जावच्या कारण तुम्हीच नव्हे. बायलेल दुड्डू घेवचे नज्ज तिगेल मुखार मिगेल कष्ट सांगून घेवचे नज्ज म्हणजे धरलेल अहमच पळे येते. त्या देवले म्हळरे पूर्ती समजता. त्या अहम देऊनच्याक म्हळरे देऊनच्याक तुम्ही तयार असत की पळून घे येते. हा मग अंगडी वच्चा वेळ दत्ता जेवण कोण वगी बारसत थांब. अबा बाबा दल मनुष्या इतले दलरी तुमगेल हंकार देवनी नव्हे. देऊन ह्या पण हांव गट्टी तीर्मान केला तुमगेल अहंकार देऊनची ते हांव उरले नशी दीस करता. हे देवा मिगेल बाईलेक मिगेला गुल्लोच मन दी देवा. आता सुधारसिल्या ದುರ್ಬುದ್ಧಿ ಪೂರ ಸೊಳ್ಳಿಯ ಮುಣ ಹಾವ್ ಲೆಕ್ಕಿಲೇ ಚೂಕಿದಲ್ಲೆ. ಹುಟ್ಟುಗುಣ ಸುಟ್ರು ಹೋಗಲ್ಲ ಮುಂಚೆ ಗಾದೆ ಅಸಲ್ ಹೆಂಗ್ಪೊಳನು ಕೆಲ್ಲ ಕೀಮುಣು ಪಾಯೌತಿ ಬಲಿ ಸೊಡನಿದಲರ್ ಕಸಲೆಕ.